नाम स्मरा रे दत्त गुरुचे भजन करा दत्त गुरुचे नाम स्मरा रे दत्त गुरुचे भजन करा दत्त गुरुचे नाम स्मरा रे दत्त गुरुचे भजन करा वाटे रे आम्ही आलो या देवाच्या भेटी रे देव भेटला त्या वाटे रे आम्ही आलो या देवाच्या भेटी रे देव भेटला त्या वाटे रे विठेवरी उमटे टकेवरी हात काय पाहून देता पंढरी ना हर महादेव शंभो हर महादेव शंभो हर महादेव शंभो हर महादेव शंभो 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 हर हर महादेव शंभो दादारी रे साधी गोकुळात सासरवासी आता जवळजवळ 35 वर्सां जाली हे पारा गांव पार्टिसिपेट जाता ओपार जावन आसलो पैलवाले कामगार संघाचो MPT ताजे पैलवाले म्हणजे आमचे एक सिव्हिल डिपार्टमेंट आशिल्लें ताजो एक भाग आशिल्लो ट्रॅक सेक्शन तितून हे काम पैलवाले म्हळ्यार गँगमॅन म्हणजे आमच्या रेल्वेच्या रुलाचेर ते साफ सफाई करताले आनी तेणी हो 124 वर्सां पयलीं हो पार जो आसा तेजी स्थापना केल्ली आशिल्ली MPT पैलवाली कामगार संघाच्या ह्या नांवान आनी तेन्ना ते एक जाणटे जणू बुजगर आशिल्ले बरे ज्ञानी आशिल्ले आनी तेणी एक कसलीच हें करनासतना एक मोठ्या धर्मांतल्यान तो पार आमचो साजरो केल्लो वयतालो आनी काळांतरान जे जशे रिटायर जाता तशें MPTचे जर आमचे ते मेंबर आशिल्ले ते तर पयस जावपाक लागले आनी पूण पयस जावना एक करता आमी कसलीच हे सादारण आसता आमचे भुरगे आशिल्ले तरणाटे जे नेवे जे जॉयन जाले पैलवालेचे थोडे गँगमॅन म्हूण आशिल्ले आनी प्लस आमी जे एम्प्लॉई आशिल्ले तांणी एकठांय येवन हो पैलवाले कामगार संघाचो पार जो आसा आमी तसोच कंटिन्यू दवरपाचो निर्णय घेतलो आज पर्यंत मोठ्या धडपाक्यान धुमधडाक्यान उमेदीन आमी जे सगळे यंग जनरेशन जे आसा यंग जे रिक्रुटमेंट जाल्ले आसा MPTन ते बरे धुमाक्यान बरे वेगवेगळे कार्यक्रम जे एक नामवंत अशे गायक कलाकार बॉम्बेचे पुण्याचे अशे आमी हे पाराक आमी आयज पर्यंत हाडटा ह्या वर्सा तर आमी कोल्हापूरच्यान अनर्व भोवा म्हणून एक युवा कलाकार ताका निमंत्रीत केल्लो तशें गोंयचे एक अंकिता नायक ही कलाकार गायिका आशिल्ली आनी एक आमचें एक वेगळेपण म्हळ्यार एवरी इयर आमचे गोंयचे हाडूं जावं भायले हाडूं म्हणजे आउटसायड गोवा एक गायन जें आसा पैलवाले कामगार संघाचें खरोखरच लोकांक आवडटा आनी खरेंच लोकां कडेन आमकां एक बरी शाबासकी मेळटा पयलो आनी आमचो एक मान आसा ह्या हितून सप्तकांत एक पैलवाले कामगार संघाचो जो पार आसता तो पयलो एंट्रन्स आसता ताका एंट्री आसता ते एक बरी खोशयेची गजाल आमकां आसता आनी असोच आमी एक निर्णय घेतलो आसा की हेच फुडें पयलीं आमी जे सगळे एकठांय जावन भुरगे जे रिटायर्ड जाता तांकां सुद्दां आमी सामावून घेवन जे आमचे प्रेझेंट जे एम्प्लॉई आसा तांकां सगळ्यांक घेवन आमी मुखार आमी चलोवपाचो आमी तो निर्णय घेतलो आसा हे सांगपाक बरें खुशालकाय भोगता जय बोलो हनुमान राम लक्ष्मण जानकी जय बोलो हनुमान की राम लक्ष्मण जानकी जय बोलो हनुमान की जय हनुमान अंजनीच्या सुता तुला माझा वरदान एक मुखान बोला बोला साठी साकली तुला
वास्को नाभिक समाज. आम्ही आता हे पहिलीपासून सप्ताक साजरो करता आणि आमचो ह्या सप्तकात सेकंड आहे पाराचो मान पहिलवाले सेकंड नाभिक समाज आम्ही. आणि आता आमचे भुरगे येऊन वावरतात पहिली पेक्षा आम्ही आता बरे करतात आणि ह्याच्या मुखार आम्ही बरे करपाची अशी इच्छा धरून वावरता. आमच्याकडे फंड आमचो आणि बऱ्यापैकी आम्ही फंड जमा केला आणि त्याच्यात आम्ही एक करता आणि पूजाय करता आम्ही 19 डिसेंबराक दामोदर देवा पहिली करनासले आपलो समाज एक जावचो बरें कितें तरी मुखार घडचें हेच्या खातीर आमी करता. वास्को जेन्नाच्यान सुरू जालो तेन्नाच्यान आमच्या समाजाचो ह्या पारान सहभाग आसात. आज जवळ जवळ 126 वर्सां जाली आमचो हो पार ह्या वर्सा पसून आमकां येता. आमी दैवज्ञ ब्राह्मण समाजाचो पार जेन्ना सुरवात जाली तेन्नाच्यान ह्या सप्तकात आमचो सहभाग आमी घेत आसा. आणि आमचे सांगपाचें म्हणल्यार आमी सुरवाती पासून ही चित्रां करीत आसा. आमच्या घरा कडेन पयलीं सगळ्या पारांची चित्रां करताले पूण आतां सध्या युग मातशें बदलना. तांत्रीक युग आयिल्लें आसा. सगळे जाण ऑटोमॅटीक पद्दतीन करतात ताका लागून सगळे जाण भायल्यान चित्रां हाडटात. पूण आमी स्वता हे आमच्या घरानूच आमी जावन स्वता हे करतात. आणि आमची जी परंपरा आसा म्हणजे पयलीं आमी फक्त चिकट मातयेची चित्रां करताले आणि हालचाल करताले. आमच्या समाजान पयलें हालचाल चित्र करपाची आमी सुरवात केली आणि मागीर आतां बाकीचे समाजाचे लोक हे आमची चित्रां करतात. सगळ्यांत पयलीं सप्तकाचे उमनीत परबी जेन्ना पासून हांगासर दामोदराच्या देवळान सप्तक करपाक सुरवात जाल्ली तेन्नाच्यान हे पार ही करपाची प्रथा आयज पर्यंत चालूच आसा. कितलीं वर्सां जाली ती खबर ना. आमी तेन्ना जावंक नाशिल्ले तेजे पयलींच्यान आसा. पण ही प्रथा आमी सगळ्या पारवाल्यांनी चालूच दवरल्या. आमी सुरवात करता म्हणजे शशी कुटवळकर म्हणून आमचे एक सभासद आहा तेंच्या घरांतल्यान आमी नारळ दवरून थंयसर सांगणे करून सगळे जाण थंयसरल्यान पार भायर काडटा आनी ते हाडून पयलीं आमी म्युन्सिपालिटी आसा पळय थंय पयलीं दवरून आमी थंयसर भजन करताले. आतां गेल्या वर्सा पासून आतां आमकां दामोदर देवस्थानाचे कमिटीन स्टेज प्रोवायड करून दिल्ले आहा. त्या कारणान आतां पयलीं आमी म्युन्सिपालिटीच्या समोर बसताले ते आतां म्युन्सिपालिटीच्या फाटल्या अर्दान बसता आनी आमकां टायमींग तेंच्यांनी 7 ते 11 पर्यंत दिला. त्या प्रमाणे आमी ह्या वर्सा 7 ते 11 पर्यंत आमचे भजनी कलाकार हाडल्या आनी ते भजन करून आमी आतां जाले. तेच्या उपरांत आमचे दुसरे पारवाले बसले
आता तशेंच तेंचे जाल्या उपरांत वर्स पद्दती प्रमाणे आमी जशे लायनीन देवळान नाल दिवपाक वयता पारा वांगडा आनी दिंडी वाजत गाजत वता, तशेंच आमचो जेन्ना टर्न येतलो पळय तेन्ना आमी आयज तो नारळ घेवन दामोदराच्या देवळान घेतले आनी ते सागणे करतले आनी मागीर आमचे थंयसर पाराची सांगता जाता. गाडेकर समिती श्री ओळेश्वर गोपाळकृष्ण संस्थान मुंडवेल वाडे हांगसून आमचो जो पार आसा तो पार आमचो रातचो 11 चालू जाता आनी मागीर तो हांगा म्युनिसिपल गणेश मंडप हांगा आमची बैठक आसता. ती बैठक जातकीर हाजे नंतर आमी सकाळी 3 ते 4 वरांचेर हांगसरल्यान भायर सरून मागीर दामोदर बाबाच्या देवळान आमी पावतले आनी ताजे नंतर आमची दिंडीची ते समाप्ती जातली. गाडेकर समिती म्हणजे आमचे फाटल्या 100 वर्सांचो इतिहास आमचो आसा. कारण आमचे जे आशिल्ले पुर्वज जे आशिल्ले जे जाणटे आशिल्ले ते बैलगाडीवाले आता ते कोण उरले ना खरे, पूण तांचे जे वंशज आसा ते सगळे व्हडा उमेदीन आनी हे कशे आमी ते हे चालू दवरल्या, प्रथा चालू दवरल्या आनी ती प्रथा आयज पासून चालू आसा. तशेंच आमचे एक सुंदरशें देवूळ म्हणजे श्री ओळेश्वर गोपाळकृष्ण संस्थान जे मुंडवेल वाडे हांगा आसा. हे मंदीर हे गाडेकर समितीचे मंदीर पयलीं आनी थंय गोरवांचो जो ओळेश्वरा कडेन गोरवां जी बसतालीं ताका लागून आमकां प्रसाद जालो थंय गोपाळकृष्णाची मूर्ती प्रतिश्ठापना करपाची म्हणून. ते 1982 सालान थंय आमचें देवूळ जालें आनी ताजे नंतर त्या देवळाचो जीर्णोद्धार 2017 वर्साचेर जालो आनी आतां नवीन मुर्तीची प्रतिश्ठापना केल्या. तेच आमचें मूळ अशें आमचें गाडेकर समितीचें थंय हें आसा, स्थान आसा.